हांव एडमंड मॅथ्यू फेर्नांडीस हांव होंडाचो हांगासरलो हो प्लॉट म्हाजो हो प्लॉट घेतल्यार हांवें म्हाका 25 वर्सां जालीं. तर ह्या प्लॉटार हांवें 24 माड रोयले आनी 12 कलमां रोयल्या आंब्याची, पणसाची आनी काजूची. तर हिंगासर एक फॅक्टरी आसा पेपर मिल म्हणून. ती हिंगासून आमकां 50 ते 60 मिटराक आहा लागीं. आणि तेंच्यांनी एक पायप सोडला कंपनीसून अंडरग्राउंड असतो कट करून ते पायप सोडला न्हंयन. आणि ते पायप न्हंयन येता आनी तितून कांय पाणी येता केमिकलचे कशें दिसता. कोणी आमकां विचारल्यार सांगलें केमिकलचें पाणी म्हणून. आणि हांवें ती म्हाजी जी प्रॉपर्टी कलमां जी लायल्ले आनी माड लायिल्ले ते 4 वर्सां लेबर घालून शिंपले. आणि ते शिंपले आतां पोरू आणि ते 2 वर्सांनी ते आंबे आणि पणस बी ते म्हजे आनी माड ते मरोंक लागले. भितर दोन कितें उरले माड ते सगळे मेले. आतां म्हाका कळून येयला की ते केमिकलचे पाणयान मेले म्हणून. आनी ते न्हंयन केमिकलचे पाणी व्हांवता. आतां पासून हांवें तुमच्या पत्रकाराक दाखयला की आनी नुस्तें माडांतलें मरून वयता दिसता मरता तें आमकां जिमान बी. आनी तशेंच हे कंपनीचो रातचे ते कितें तरी बॉयलर कितें चालू करता दिसता. रातचे स्मोक येता व्हडलो आनी डस्टूय येता. रातचे हिंगा न्हिदोंक आमकां मेळना. फॅन चालू केले जाल्यार घरान आमच्या फॅनान तो एक वारो येता आनी स्मोक कसो येता. सास घेवंक आमकां मेळना. सास घाल्यार जळटा. कितें छातयेन सुद्दां जळटा. सास घेवंक मेळना. तोंडार कांय जाता. इवन झाडां रोयिल्ले झाडांचेर सगळो स्मोक पडलेलो आसा. तशीच म्हाजी बांय आसा घरा कडेन. ही पळय हिंगासर बांय आहा म्हाजी. तर बांयन सुद्दां पाणी कांय येवंक लागलें. तेंचे कितें तरी पोंदाक हेजो कन्ज्युमशन हे कितें तरी सोडलां दिसता केमिकल. उदक ते जमनीन जिरयता. तर ते सगळे हे बांयक हिंगासरले खुबशे बांयक ते पाणी येता. कांय पाणी येता. आनी पाणी पिण्यासारखें आमचें ना म्हणून आमी बांय बी कसळ्ळे आतां. उडयले कित्याक कोणी ती पियत पाणी म्हणून. तर तेजेर सरकारान जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची ही आमची मागणी आहा. हे आता स्मोक जो सोडटा म्हणटा न्ही तो केन्ना सोडटात कंपनी? हे चडशे रातचे चालू असता. 12च्या प्रमाणे 1, 2 हेजे असं हे हितून सोडटा ते दरम्यान ते 5 पासून चालू असता. हांवें काडला शिटून काडला मोबायलार. हांव आमच्या पत्रकाराक आतां सुपूत करतलो. सो तुमचे मागणी कितें आहाचे? आमच्या मागणी आहा की सरकारान हेजेर एक्शन घेवचें आनी आमकां न्याय दिवचो. तुम्ही ते कितें ते दुवर आहा तो हार्मफूल आसा तुमकां? हय हार्मफूल आहा. कित्याक तेजेरसून आमी एकला कॅन्सराचें हें जाता म्हणून दुवराच्या. कित्याक थिंगा प्लास्टीक जोडयता म्हणून एकला बॉयलरान घालून आमी. आनी खुबशे लोक हिंगासर एटॅकेन मेल्ले आसा ह्या प्लास्टिकाच्या दुवराच्या हितून. सरकार म्हणून सांगता प्लास्टीक जोडोवचें ना पूण हे कंपनी प्लास्टीक जोडयतात. आनी तेजोच तो धुंवर येता हिंगासर आनी ह्या लोकांक आनी आमकां सगळे वाड्याक त्रास जाता. हांवें 24 माड लायले आनी 12 कलमां लायिल्लीं. हांवें ती 4 वर्सां शिंपलीं. तशेंच म्हाजे बांयचें उदकूय पाड जाल्ल्या कारणान आमी बांय ती पुरयल्यो. थोडी माती घातल्या भितर केमिकल येयल्ल्या कारणान कंपनीचे. तर आमकां कंपनीन हेची भरपाई दिवची आनी आमचेर न्याय करचो.